नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी आयज पत्रादेवी पेडणे वाठारांत नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण केलें. इंडियन मेडिकल असोसिएशन म्हळ्यारच IMAन इन्फ्लुएन्झा AH1N1 च्या वाडट्या प्रादुर्भावाच्या फाटभुंयेर लोकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. भारत सरकाराच्या अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालयान गोंय राज्याक प्रधानमंत्री सूक्ष्म अन्न प्रक्रिया उद्देग विकास येवजणे खाला ल्हान राज्य गटांत उत्कृश्ट वावरा खातीर जैतिवंत राज्य पुरस्कार भेटयला. आनी खेळांत माड्डोळच्या युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या 19व्या फुटबॉल खेळा सर्तींत माशेलच्या धाड साकर स्टार्स पंगडान बेतकेच्या येस ब्रदर्स पंगडाचेर 1 गोलान जैत मेळयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलां. आतां पुराय खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी आयज पत्रादेवी पेडणे वाठारांत नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण केलें. हे वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हाजीर आशिल्ले. गोंयच्या स्वातंत्र्य संघर्शांत गोंयान केल्ल्या त्यागाची याद जिवी उरतली अशें गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. स्मारक फकत फातर आनी सिमिटाची बांदावळ न्हय तर धैर्य, त्याग आनी देशभक्तीचें प्रतीक आसा. गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्या विशीं जाणून घेवप आनी हुतात्मा कडल्यान प्रेरणा घेवपाचें आवाहन तांणी तरणाटे पिळगेक केलें. इंडियन मेडिकल असोसिएशन म्हळ्यार IMAन इन्फ्लुएन्झा AH1N1 च्या वाडट्या प्रादुर्भावाच्या फाटभुंयेर लोकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. चडशे संसर्ग सौम्य आनी आपोआप बरे जावपी आसून भिवपाचें कारण ना अशें असोसिएशनान म्हळां. फ्लूच्या लक्षणां खातीर दोतोरांच्या चिट्टी बगर एंटीबायोटिक्स घेवचे न्हय असो सल्लो IMAन दिला. H1N1 सामान्यता अचानक खर जोर आनी थंडी वाजप, सतत सुकी खांक, ताळो खवखवप, खर स्नायूदुखी आनी थकवो हीं लक्षणां दिसतात. हेर लक्षणां मदीं तकली दुखी, नाक व्हांवप वा चोनप, मळमळ, ओकारी आनी संडासाक जावप हांचो आस्पाव आसूं शकता. हो प्रसार जावचो न्हय म्हूण संघटनेन नितळसाणीचे मुळावे उपाय सुचयल्यात. तातूंत 20 सेकंद परतून परतून हात धुवप, उस्वास घेवपाची योग्य पद्दत आनी गर्दी वा बंद सुवातेर बरो बसपी मास्क घालप हांचो आस्पाव जाता. नेपाळांत अतिवृश्टी आनी हिमनदी फुटिल्ल्यान बिहारांत निर्माण जाल्ल्या हुंवाराच्या धोक्याच्या फाटभुंयेर केंद्रीय घर मंत्री अमित शहा हांणी आयज बिहारचे उपमुखेलमंत्री सम्राट चौधरी कडेन दूरध्वनी वयल्यान चर्चा केली. उपराशिल्ल्या परिस्थितीक फुडो करपाक राज्य सरकाराक सगळी मदत करपाचें आश्वासन गृहमंत्र्यांनी दिलां. भारत सरकाराच्या अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालयान गोंय राज्याक प्रधानमंत्री सूक्ष्म अन्न प्रक्रिया उद्देग विकास येवजणे खाला ल्हान राज्य गटांत उत्कृश्ट वावरा खातीर जैतिवंत राज्य पुरस्कार भेटयला. 24 आनी 25 ऑगस्ट 2026 दिसा अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालयान नवी दिल्लींतल्या इंडिया हॅबिटेट सेंटरांत आयोजीत केल्ल्या प्रधानमंत्री सूक्ष्म अन्न प्रक्रिया उद्देग विकास परिशदेंत केंद्रीय अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री श्री चिराग पासवान हांचे हस्तुकीं हो पुरस्कार भेटयलो. प्रधानमंत्री सूक्ष्म अन्न प्रक्रिया उद्देग विकास येवजणे खाला गोंयान उत्कृश्ट प्रगती केल्या. 2021 ते 2026-27 मेरेनच्या काळांत 134 अर्जांच्या वट्ट मोखीच्या तुळेन राज्यांत 158 वैयक्तीक आनी 2 गट अर्जां सयत वट्ट 160 अर्ज मंजूर केल्यात. 147 लाभार्थ्यांक 5.76 कोटी रुपयांचे अनुदान वितरीत केलें. तशेंच 2022 ते 26 ह्या काळांत काम चलाऊ भांडवल म्हूण हे परिशदेंत गोंयच्या उत्कृश्ट वैयक्तीक योगदानाचोय सन्मान केलो. उत्तर गोंय जिल्लो नोडल अधिकारी श्रीमती गीता जोशी हांचो सर्वोत्कृश्ट जिल्लो नोडल अधिकारी म्हूण, जाल्यार उत्तर गोंयचे जिल्लो संसाधन व्यक्ती श्री यशवंत तुयेंकार हांचो सर्वोत्कृश्ट जिल्लो संसाधन व्यक्ती म्हूण भोवमान केला. समाज कल्याण संचालनालयान ज्येश्ठ नागरीक सन्मान येवजणे खातीर अर्ज करपाची मुदत 16 सप्टेंबर 2026 दिसा सांजेच्या 3 वरां मेरेन वाडयल्या. संचालनालया वतीन 1 ऑक्टोबर 2026 दिसा संवसारीक ज्येश्ठ नागरीक दिसा राज्य पावंड्या वयल्या कार्यावळींत 70 वर्सां पिराये वयल्या राज्यांतल्या 14 नामनेच्या ज्येश्ठ नागरिकांचो भोवमान करतले. ल्हान तालुक्यांतल्यान 1 आनी व्हड तालुक्यांतल्यान 2 ज्येश्ठ नागरिकांची सत्कारा खातीर निवड करतले. ह्या दस्तीक शाल, श्रीफळ, प्रशस्तीपत्र आनी रोख 5,000 रुपयांचो पुरस्कार त्या वेळार तांकां भेटयतले. चड म्हायती खातीर उत्तर जिल्लो कल्याण अधिकारी समाज कल्याण संचालनालय पणजी वा दक्षिण जिल्लो कल्याण अधिकारी समाज कल्याण संचालनालय माथानी सल्ढाणा प्रशासकीय प्रकल्प मडगांव ह्या नाम्याचेर
0832223227 222374 आणि 27940200 या नंबरांचेर संपर्क करचो वा सोशल वेलफेअर गोवा @redemail.com ह्या ईमेलाचेर भेट दिवची अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. Next Gen GST, better and simpler. प्रेषित पैगंबर मोहम्मद हांच्या जल्मदिसा निमतान आयज मडगांवांत मुस्लीम भावांनी ईद मिलाद उन नबी परब उमेदीन मनयली. तांणी हो दीस आदरान आनी भक्तिभावान मनयलो. प्रेषित पैगंबर हांच्या शांतता, करुणा, एकता आनी सुसंवादाच्या शिकवणेचें स्मरण ह्या वेळार भाविकांनी केलें. सांजेच्या वेळार शारांत सगळ्या मुस्लीम भावांनी मिरवणूक काडून पैगंबर मोहम्मद हांचो जय जयकार केलो. ह्या वेळार उलयतना मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी सांगलें की मिरवणूक फाटल्या 6 वर्सां सावन मुस्लीम भाव ही काडटात. तातूंत आपुणूय स्वता वांटेकार जाता. तांणी ह्या पवित्र दिसा मुस्लीम भावांक परबी दिली. हज समितीचे अध्यक्ष उर्फान मुल्ला हांणी सांगलें की आयच्या पवित्र दिसा जुलूस काडप ही आमची परंपरा आसा. गोंयांत ही परंपरा मुस्लीम भावांनी सांबाळिल्ली आसा. गोंयची ही परंपरा सांबाळूंक आमी बांदिला आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. स्कील अकॅडमीच्या कोर्सीसाच्या माध्यमांतल्यान प्रशिक्षण घेतिल्ल्या महिलांक स्वताचो उद्योगधंदे सुरू करून दिवपा खातीर शिक्षा विजन कटिबद्ध आसा. ह्या सुविधांचो लाभ घेवन बायलांनी आपली सर्वांगीण उदरगत घडोवन हाडटना सामाजीक उदरगती खातीर योगदान दिवपा खातीर मुखार सरपाक जाय अशें मत दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्ये हांणी उक्तायलें. सांखळी नगरपालिका वाठारांतल्या विरडी सांखळी ह्या गांवांतल्या सरकारी मुळाव्या शाळेच्या चालू आशिल्ल्या बांदकामाची पळोवणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज सकाळीं केली. उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी संबंदीत कंत्राटदारांक येता त्या 10 सप्टेंबर मेरेन ह्या शाळेचें नवीन इमारतीचें उक्तावण करपा संबंदी सूचना दिली. ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया आनी केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्रालयान घडोवन हाडिल्ल्या निडर 2026-27 ह्या देशांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या विद्यार्थी ड्रोन सर्तींत गोंयांतल्या विद्यार्थ्यांनी व्हडा प्रमाणांत वांटो घेवचो अशें आवाहन गोंय शिक्षण खात्यान केलां. ह्या राष्ट्रीय सर्तीच्या दुसऱ्या आवृत्तींत राज्यांतल्या सगल्यो सरकारी आनी सरकारी मान्यता प्राप्त हायस्कूल तशेंच हायर सेकंडरी शाळांनी वांटेकार जावचे अशें ह्या विशींच्या परिपत्रकांत म्हळां. माड्डोळच्या युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या 19व्या फुटबॉल खेळा सर्तींत मार्शेलच्या धाड साकळ स्टार्स पंगडान बेतकेच्या यस ब्रदर्स पंगडाचेर 1 गोलान जैत मेळयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. जैतिवंत धाड साकळ स्टार्स पंगडाक चषका सयत रोख 50,000 रुपयांचें इनाम फावो जालां जाल्यार उपवसांत थारिल्ल्या येस ब्रदर्स पंगडाक चषका सयत रोख 30,000 रुपयांचें इनाम भेटयलां. इनामां वांटप सुवाळ्याक वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, आमदार गोविंद गावडे तशेंच जिल्लो पंचायत वांगडी सुनील भोमकार आनी हेर मानेस्त हाजीर राविल्ले. आनी आतां हवामान. गोंय वेधशाळेन नोंद केला ते प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 31.6°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.5°C नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 32°C आनी उण्यांत उणें 25.6°C तापमान नोंद जालां. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत हलको आनी मध्यम स्वरुपाच्यो पावसाची नोंद जाल्या जाल्यार फुडल्या 24 वरांत हलको वा मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी आयज पत्रादेवी पेडणे वाठारांत नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण केलें. इंडियन मेडिकल असोसिएशनान इन्फ्लुएन्झा H1N1 च्या वाडट्या प्रादुर्भावाच्या फाटभुंयेर लोकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. भारत सरकाराच्या अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालयान गोंय राज्याक प्रधानमंत्री सूक्ष्म अन्न प्रक्रिया उद्योग विकास येवजणे खाला ल्हान राज्य गटांत उत्कृश्ट वावरा खातीर जैतिवंत राज्य पुरस्कार भेटयला. आनी खेळांत माड्डोळच्या युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या 19व्या फुटबॉल खेळा सर्तींत माशेलच्या धाड साकळ स्टार्स पंगडान बेतकेच्या येस ब्रदर्स पंगडाचेर 1 गोलान जैत मेळयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां प्रादेशीक खबरो परतून आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार. गाँव